आनी फाय सकाळीं वचचें म्हणून फिक्स जालें. त्यावेळी स्वामी म्हणाले हांगा तुका बैंदूर भटकळ जायना पण बैंदूर गुड्ड्यार वचून थंय घमटे गार्डन आसा चिके थंय वचून पळोवन येया. थंयच्यान समुद्र दिसता आनी थंयच्यान घमटे एक प्रेक्षणीय स्थळ आसा थंय वचून येया. हांवें म्हण सांगलें स्वाम्यानीच ड्रायव्ह करना तावळ वचून 98 थंय वचूल्यार आतां थंय स्वाम्या सांगा तेची जाल्यार भितरची एक स्टेप मागची रावपाची राबून हांव सामको तो आशिल्लो. स्वाम्यांक सांगता म्हणून स्वाम्यान म्हळें तें पळय तो समुद्र सूर्य ते कशी सिल्वर आयन उद्दाक कशी चमकता मिरमिरता अस पळय तें मातशें तो समुद्र आनी ते उद्दाक आनी ते सन सूर्य किरण ते म्हणटा ते सांगता आसतना हांवें स्वामीजी हांव एक तुमकां मस्त रिहर्स करून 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 ते सांगू मुखार जालेलो हांव. स्वामीजी हांव एक सांगता तुमकां मठांत म्हाका सानपण दोन सगळें शिकयलें. गणपती अथर्व शीर्ष धोरण रुद्र मागीर अष्टाविधान मंत्रपुष्पांजली हें पुरो मागीर बापसूनच म्हाका बसकारून भगवद्गीता शिकयतालो. जाल्यार हें एक 50 years ऑफ ब्लिसांचो स्वामी आनंदाश्रमांनीची हांगा स्वंत हस्ताक्षरांनी बरयलें लेख गुरुपरंपरा स्तोत्र म्हूण आसा तें म्हाका कोणें शिकय न्ही कोणें सांग न्ही जाल्यार हांव तें पळयलें. तें पळयना पण म्हाका तें शिक्का म्हणून दिसलें. हांव तशीच बायपाट केलें. थंय तुमकां म्हणून दाखोवया म्हणून आमी पळयलें जाल्यार आय डिडंट गो इन टू इट बिकॉज आय थॉट वार्तिककार मन्यान अस्मद्गुरून संततमानतोस्मी म्हूण आशिल्लें म्हणून हांव ते श्लोक म्हणून दाखयला आनी ते गुरुपरंपरा स्तोत्र म्हणून दाखयला. तितल्यान तूं वत आसा समुद्र अशी मिरमिरता सडनली पावस पडल्यार स्वामी भिजले हांवें भिजलो. त्या उद्दाक वयर पळयलां मोडच ना. अरे हें खंय जावन पडलें थंय समुद्रांत खंय इतलो थंड आशिल्लो उद्दाक म्हाका कुडकुड आयलो हांगा अशें आंगाक कुडकुड कडकड येना पूण आसा. स्वाम्यानी अशी तक्षण तांगेल्या आंगार आशिल्ली शाल अशी काडून मल आंगार घालून तूं कडकडतास हें घ्या स्वाम्यानी थंयसर शाल घालो. म्हळें कसलो भाग्य स्वाम्यान म्हाका हांवें तावळ खंय तो एवॉर्ड ना केलें ना कांय ना तोच एवॉर्ड तांणी म्हाका तुमकां आंगार घालो. हांव सांगल्यार तुमी नंबुना ती जाल्यार हें इतलो कशें सांगचें लोकां मध्य विदूर सगळी रात्री न्हीद पडली म्हाका अशी सांगून सूर करकी तशी सूर करकी कशी वटाय रे तुमकां सगळ्यांक तुमची दूर दवरल्या. स्वाम्यान कशी पावस पाडून मजेर ती अमृत वृश्टी केली मगर माथ्यार कशी ताणें म्हाका शाल पांघरून तो तावळ कसले नाचतील तावळ सुद्दां म्हाका ताणें तो प्रचंड एक अनुभव दिवन मजेर म्हाका तो शाल घालून म्हाका सन्मान केलो म्हणून सांगू हांव परत एक पडला आमगेल्या गुरू परंपराक आमगेल्या गुरूंक स्वामींक तांच्या चरणांक वंदन करून तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता. नमस्कार.